Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज हांव कॅरेट पिकल सिंपल रेसिपी तुमकां शेअर करता. चला पळोवया इन्ग्रेडियंट हांवें कित घेतला ते तुमकां दाखयता. हांगा हांवें 4 कॅरेट घेतला, ते तासल्या बारीक कुडके केला आणि जिती मिरसांगो 5 घेतल्या त्यो कट केल्या आणि दोन्ही सॉल्ट लावून मिक्स करून एक 5 वरां मॅरिनेट करपाक हांवें सायडीन दवरला. हांगा हांवें बडीशेप घेतल्या, जिरे घेतला, मेथी घेतल्या, ती रोस्ट केल्या आणि त्याचो मिक्सराचेर पावडर केला. जिंजर गार्लिक पेस्ट, लिंबू हाफ, ब्लॅक मस्टर्ड थोडे घेतल्या, व्हाईट मस्टर्ड थोडे घेतल्या, हाफ चमचो टर्मरीक पावडर घेतला आणि मीठ चवी प्रमाणे मीठ घेतला. रेड चिली पावडर घेतला, जशे तुमकां स्पायसनेस जाय तशें ॲड करपाचें. 50 ml तेल घेतला आणि व्हाईट विनेगर घेतला 150 ml. जशे तुमकां रिक्वायर आहा तेल आणि व्हाईट विनेगर ते तुमी घेवपाचे. चला आता आमी पिकल करूया. गॅसीर हांवें आयदन दवरला तडका दिवपाक. तितून थोडे हांव तेल ॲड करता. तेल मातशें गरम जातकीर तितून हांव ब्लॅक मस्टर्ड ॲड करता आणि व्हाईट मस्टर्ड ॲड करता. आणि तेका तडका दिता. बरें मिक्स करून घेता. ते मिक्स करून जातकीर तितून जिंजर गार्लिक पेस्ट ॲड करता हांव. तेही बरें मिक्स करून घेता. बरें मिक्स करून घेता आणि मागीर मॅरिनेट केल्ले कॅरट आणि चिलीज हांव तितून ॲड करता. उदक स्कीप करता, उदक भायर मारतलें हांव, कित्याक उदक घातल्यार पिकल पिड्यार जातलें. उदक सारकें निस्तून काडून चिड्डून हांव तितून सगळें कॅरट आनी त्यो चिलीज मॅरिनेट जाल्या ती तितून घालतलें आनी मिक्स करतलें. बरें मिक्स करून घेता. बरें मिक्स जातकीर हांव हो बडीशेप, जिरे आनी मेथी पावडर केला तो हांव ॲड करता. आनी बरो मिक्स करून घेता. आनी थोडीशी मातशें शिजना ग्रेवीशी जावपाक ते हांव व्हाईट विनेगर थोडीशी ॲड करता आनी परत मिक्स करता आनी लीड लावून मातशें वगत तेका शिजोवपाक दवरता. आनी मागीर वचून परत पळयता की मातशें कॅरट चड शिजपाक जायना. मातशें कॅरट आमकां खात तेन्ना मातशें क्रंची जाय. आनी गॅसीचो फ्लेम स्लो दवरता, नाजाल्यार तें लागतलें. तेतून आतां हांव टर्मरीक पावडर ॲड करता आनी जशें आमकां तिखसाण जाय तसो हांव चिली पावडर ॲड करता. तुमकां कशें जाय तें तुमी ॲड करा. आनी मिक्स करून घेता.
स्लो गॅसीचेर हें सगळें मिक्स करून घेवपाचें आनी तें आतां उरलेलें तेल घेतला घालपाचें आमी तितून, नाजाल्यार पोंदां लागतलें। आनी ही व्हायट विनेगर ग्रेवी जावपाक व्हायट विनेगर घालपाची आनी बरें मिक्स करपाचें। आनी कॅरट चड मोव जावपा जायना, ते क्रंची आसपा जाय, फकत ग्रेवी शिजोवपाक मातशें वगत आमी तें शिजोवपाचें। ही थोडी विनेगर उरल्या ती हांव एड करता। मिक्स करता। हो थोडो लिंबू आंबटसाण येवपा लागून तितून हांव पिळटा हो आनी मातशें शिजोवं दिता। आनी जशें आमकां मीठ जाय तशें टेस्टा मीठ घालता। मीठ कितलें घालपाचें तें तुमी डिसायड करा, कित्याक तुमच्या अदमासान तुमी मीठ घाला, कितलें मीठ जाय तशें। आनी तें बरें मिक्स करून घेता हांव। आनी तुमकां जाय जाल्यार थोडो तुमी चिली पावडर तिखसाणीक एड केल्या जाता। आनी विनेगर व्हायट विनेगर जाय जाल्यार ग्रेवी जावपा लागून ती घातल्या जाता। आतां लीड लायतलें हांव। फ्रेंड्स, कॅरट पिकल रेडी जाला, तुमी बी करून पळोवया। फ्रेंड्स, ही सिंपल म्हाजी रेसिपी करून पळोवया कॅरट पिकलाची। आनी इल्लोसो टायम तुमी म्हाका दिल्या बगर देव बरें करूं फ्रेंड्स।